हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो तुमकां खूब मिस केले हांवें. खूब दिसान मेळटा कशी आमी. रावा विंडो ओपन करता. वारें मागीर बरें येता विंडो ओपन केले की. खूब मिस केले हांवें तुमकां आनी म्हाका दिसता तुमी बी म्हाका मिस केले आसतले खूब जाणांनी. अशें हांव युट्यूबार बी पळयता अशी 2 दीस जाले 3 दीस जाले अजून व्हिडिओ घालना हांवें व्हिडिओ घालूना करून अशे कमेंट्स बी रीड करी हांव पयलूचे बी. अरे आयज म्हटलें व्लॉग करुया म्हटलें आनी तुमचे कडेन बी उलोवया म्हटलें खूब दिसांनी. आयज आसा थर्सडे आनी करीश न्ही सामको बिजी तेगे जे ऑडिट 11 बी पावता तो आनी संडे सुद्दां कामाक गेलो. सो म्हटलें भायर सुद्दां वचपाक मेळना खंय भोंवपाक सुद्दां वचपाक मेळना आनी लेट येता 11 बी असो. म्हटल्यार व्लॉगूच करूं ना हांवें. म्हटलें आतां हांव पळयतालें युट्यूबार आतां म्हटलें कितके दीस जाले म्हटलें व्लॉग ना 3 दीस जाले 4 दीस जाले. सो म्हटलें आयज स्टार्ट करुया तुमचे कडेन उलोवया म्हटलें आनी केलो आतां न्हालें बी हांव आतां. आनी आयज जेवण आयज थर्सडे न्हू सो वॅज केलां. कम्फर्ट फूड केलां आयज. म्हाजें कम्फर्ट फूड न्ही खूब जाणांचें आसता न्ही तें कम्फर्ट फूड. इवन हांवें इंस्टाग्रामार बी रिल्स बी पळयले ते दाळ भात इज द कम्फर्ट फूड म्हणून. बट म्हाजें ना, म्हाजें कम्फर्ट फूड चिकनूच. गरमी आसूं जाल्यार थंडी आसूं जाल्यार कितें आसूं म्हाजें कम्फर्ट फूड चिकन. सो खूब जाणांचें आसता न्ही. सो दाळ केल्या हांवें आयज बेश्टी प्लेन दाळ केल्या आनी निरपणस आसलो मम्मीन हाडलेली न्ही ती फ्रिजान दवरली. सो ती आतां फ्राय करपा जाय. सो सगळें कट बी करून दवरला सगळें मॅरिनेट करून दवरला. सो म्हटलें न्हावतलें पयलू आनी म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करतलें आनी मागीर म्हटलें फ्राय करतलें आनी अशें आसा. आनी बाबू बी बरो आसा सकयल आसा तो खेळटा. आनी हे पळया आनी एक टी शर्ट. सद्या विशाल मार्ट चालू आसा म्हाजें विशाल मेगा मार्ट. बरी आसता सामकी कम्फर्टेबल आसा गरमी बी जायना. टी शर्टाच घालपाचें आतां ते हे बी लॉंग स्लीव्स बी जायना आतां सामकी गरमी जाता न्ही. आनी आमकां आनी ह्या दिसांनी सामकें उदकाचो आनी प्रॉब्लेम जाला. उदकूच मेळना सारकें. रातचें 3 3:30 बी येता उदक. सो तें उठोन भरपाक पडटा. सो असो प्रॉब्लेम जाला. आनी गरमी तर विचारूच नाका भरपूर गरमी जाता सामकी. आनी म्हाका सामको बेजार येयला घरान बसोन बसोन. अशें दिसता की खंय तरी वचोशें भोंवपाक बरें पयस खंय तरी थंड एरियान अशें वातावरणान. बट करिशाचें केन्ना काय म्हाका ऑडिट सोंपो जाला आनी केन्ना काय भोंवपाक वचो जाला म्हाका खंय तरी अशें बिचार बी अशें. आनी आयज 16 एप्रील म्हाजे बेस्ट फ्रेंड अंकितालो बर्थडे. एक्चुली आमचो प्लॅन आसलो एटलिस्ट डिनराक तरी या म्हणून सांजची. बट करीश कालूच 11 बी आयला. सो म्हटलें आयजू बी तो तसोच लेटूच येतलो. सो प्लॅन जावपाच ना म्हटलें लेट मागीर वचोन कितें इतकें लेट म्हूण आसूं म्हटलें आनी केन्ना करुया म्हटलें प्लॅन. सो अशें आसा. सो आतां हांव व्लॉग कंटिन्यू करतलें. पळोवया कसो जाता तो. जाल्यार पुरो म्हणटा हांव कंटिन्यू एटलिस्ट आयज तरी म्हाका व्लॉग घालपाक जाय अपलोड करपाक जाय आयज जाल्यार फाल्यां तरी. सो हांवें स्टार्ट केला आनी तुमी सांगा म्हाका मिस केलें काय ना तें. हांवें तर तुमकां भरपूर मिस केलें सामकें. बरे बरे कमेंट्स बी तुमचे. सो खरेंच मिस केलें हांवें. आतां करपाक जाय म्हाका अशें म्हणटा हांव आनी हांव करीच ना. आळशीपणा जाता काय बिजी उरता कांयच समजना म्हाका. आतां मातसो तरी टायम काडून तरी म्हाका करपाक जाय अशें दिसता. आनी काल हांवें ती रेसिपी दाखयली न्ही तुमकां. सो एकट्या कडेन म्हाजे कडेन कितें जालें खबर ना. पळया कितें जालें तें बोट. ती न्ही गरम गरम वाफ लागली म्हाका. सो करीश म्हणटा तूं एकटें कितें हें सगळें करता एटलिस्ट तर स्टँड तरी लाय म्हणून हें रेसिपी शूट करतना. पूण न्ही स्टँडान म्हाजे कडेन बरें जायना तें वयर सकयल शालता बी तें. सो म्हाका तें बरें जायना. सो तेका लागून हांव एका हातीन मोबायल घेता आनी एका हातीन शूट करतालें. बट हें अशें काण जालें. सो अशें जाता म्हाज्या वांगडा. खबर ना कितें जालें तें बट म्हाका करपाक जाय व्लॉग. सो तेका लागून हांवें आतां स्टार्ट केला. पळोवया आतां कशें कितें तें. सो मेळटा हांव मागीर तुमकां. टी शर्ट दाखयता म्हाजें. हें पळया तेन्ना दाखयलें न्ही हांवें शूट करतना. हय हेंच तें टी शर्ट. बरें दिसता म्हाका सूट जाता. सो अशें आसा आनी 2 आसा ती मागीर घालतलें. वत सामकें कडक सामकें आयलां. दोळ्यार मारता हांगा मातशें बेश्टें म्हूण बसलेलें हांव. बट वत दोळ्यार मारता सामकें. आनी झाडां बी सामकीं बावल्या. आतां वताचें बी भायर सरपाक सुद्दां बेजार. पयलू आमकां बी स्कुलान आसतना बी कितें एप्रील मे 2 म्हयने 2 म्हयने सुटी आसताली. बट आतां ना खंय. आतां एप्रिलाक स्कूल आसता आनी फक्त मे म्हयन्याकूच हॉलिडे. सो तेंकां आनी दनपारचें बी हाडपाक दिदी बी वचपाक पडटा हाडपाक बी. आनी भुरग्यांक सुद्दां गरमी जाता आसतली. बाबू हांगा खेळटा. यो असो यो मरे हाय म्हणोना मरे तुवें. सामको बिजी खेळपाक दीसभर देडा देडा देडा. तेन्ना मम्मा म्हटलेलें तितकें. आतां मम्मा बी कांय ना. आतां फक्त देडाच म्हणटा तो. तेका सामको मिस करता दिसता करिशाक. काल आनी लेट येयलो न्ही करीश. मागीर सामको तो येतकीर तो न्हिदतालो. तेका न्हिदयतालें हांव इतक्यान तो आयलो. मागीर खंय न्हीद बी सामकी गेली तेजी. तेका धर तेका सामकें
तेका बाई फ्रेश सुद्दां जावपाक दिवना, न्हावपाक सुद्दां दिवना तेका. दवर म्हणून लागलेलो सामको. न्ही रे डॅडी डॅडी डॅडीकू टायम ना, तो मिस करता तेका. मागीर दवरलो पूण मागीर भोंवणयलो बी तेका मातसो आनी मागीर तेका न्हिदयलो मागीर हांवें. गाय आयली आमची झाडां खावपाक. तरी पण आमी तिंका उदक दवरताय पळय. उदक पिली ती आतां. आसूं म्हणटा तिंका आनी उदक खंय मेळटलें. निरपणस कापां फ्राय जाता म्हाजी, दाखयता तुमकां. अशे तरेन केले हांवें पिसीस तेचे कट. चडू बारीक करूना, चडू मोठे करूना आनी अशें पातळ करप मातशें. सो अशें मागीर खावपाकूय बरें मातशें क्रंची जाता. सो आनी मातशें शिजपाक जाय तें. शिजलें की मागीर जातलें आनी मातसो टायम लागतलो 10 मिनटां तरी. धापून दवरपाक जाय पयलू. सो हांवें पयलू धापून दवरिल्लें. सो आतां काडलें हांवें प्लेट आनी आतां अशेंच मातशें दवरलां शिजपाक. आनी ही पळया म्हाजी दाळ. कुकरानूच केलें हांवें, सेपरेटांनी करूना. हितूनूच सिजयलें, शिटी काडली आनी मागीर हितूनूच केली. ही पळया बरें टमाट बी घालून केल्या. कलर बरो आयला, पळोवपाकूच बरी दिसता. सो करिशाची बी फेवरेट. अशे तरेन आसा आयचो मेनू. आनी लोणचें आसा मेन म्हटल्यार मम्मीन दिलें लोणचें आसा. सो तें म्हाका म्हाजें फेवरेट. ही दाळ बी एक ओके सेम नॉर्मल म्हाजे खातीर. आनी चिकन तर हे दिसांनी न्ही खावूच ना. रूच आयले म्हाका चिकनाची. खातलें हांव थोडे तरी. गरमेन खावपाक जायना एक्चुली चिकन बी, बट चलता हें मातशें मातशें तरी. सामकें कितें सोडपाक जाय अशें. मागीर उदक पिवपाचें भरपूर हायड्रेट जावपाक. सो आतां जेवता आमी. बाबूक बरोवपाक जाय, तो बी मातसो जेवता दाळीन. सो डॅडी भशेन जालो तो. त्या दाळ बी आवडटा तेका. तेका बी बरयता आनी हांव बी जेवता आतां. सो गायज 5 जाली आतां आनी आमी आयज हांगाच बसले खेळपाक. भायर हरशीं आमी बाल्कनीन बसतालीं न्ही, थंय न्ही मुयो आयल्या. सो म्हटलें हेका बी घास काडीत म्हटलें. म्हण आमी हांगाच बसले मातशीं. आनी तेका आयज शिरो केल्लो. शिरो बी बरयलो आनी आतां आमी परत वयर आयले. आनी म्हटलें खेळोनी म्हटलें मातसो. आयज तेका दुसरी गेम दिल्या. कृष्णा हाय म्हण मरे. पळय ओय कृष्णा ओय हाय म्हण मरे. काडून काडून वडयता ही गेम ब्लॉक्साची. ही बी बरी आसा गेम. ही बी ताका बर्थडे गिफ्टूच दिल्ली. ती ब्लॉक सगळी वडयता खाटीपणा बी. पळय कसो वडयता तो. पांय फुडें काड मरे. कसो बसलो रे. तशें बसना. पळय कसो आयकना. मस्ती जाला खूब. कृष्ण हाय म्हण. हाय बी कांय ना आतां. पळय कितें करता तो. यो असो या मरे. पळया सगळे काडून उडयतलो सगळ्या रूम भर. मागीर ते लावप आसता मरे बाबा. तशें ओडप रे. हय ए म्हण रे. ए म्हण कृष्ण. ए म्हण. दी म्हाका दी. सी न्ही रे बाबा. ए म्हण रे. हा येदे मोठ्या बी म्हण. सी सी. पयलीं ए बी म्हणप मागीर सी म्हणप. आ अशें तेजें. ए बी ए म्हण म्हटल्यार डायरेक्ट सी म्हणटा तो. अशें करता. सी म्हणटा सी अशें न्ही अशें करता. करिशान तेका एकदम मातशें शिकयल्लें तें तेका सारकें याद आसा. आतां ए बी म्हटल्यार तो तशेंच करता न्ही रे. आ सो आतां हांव वयता. च्या बी करपाक जाय म्हाका. भूक लागली. दाळीन जेवलें न्ही. वेज म्हणटकीर म्हाका तशेंच रोखडी भूक लागता. चड शीत वचना. सो आतां च्या बी करता. पळयता कितें खावपाक बी कितें करता. गायज च्या बी केली हांवें आतां आनी हें केल्या मॅगी केल्या. आटा नूडल्स आसले त्योच केल्यो. फास्ट फास्ट जाता न्ही त्यो. आनी त्यो सुद्दां करता म्हटल्यार न्ही बे सगळे चिरमुले दिल्ले तेका हांवें बेश्टे टायमपास. जाल्यार म्हाज्या फाटीक लागतलो न्ही तो म्हणून. बट ते सगळ्या किचन भर केल्या चिरमुल्यो. आनी मम्मी फोंड्या गेल्या. सो तेका लागून मॅगीच करया म्हटलें. फास्ट फास्ट जातलें. आनी हांव मॅगी करतना चिंत्तालें कितें जाणा की मागीर तेका जेन्ना कळपाक लागतलें तेन्ना म्हाका खावपाक मेळपाना ह्यो मॅगी बीन चिप्स बीन. तो म्हणटलो आपल्याक हेल्दी दिता आनी तूं हें खाता काय म्हणटलो म्हाका. सो आतांच खावपाचें आनी मागीर लिपोवन खावपाचें. कारण म्हाका तसलें चड आवडटा न्ही म्हणून. दाखयता तुमकां. हे पळया अशे तरेन आसा. आतां तितून सॉस घालपाचें आनी खावपाचें. आनी हें पळय कितें केल्या पळय. सगळ्याक चिरमुले केल्या. जालें. काम दवरला मरे म्हाका. आ खंय वयता.
झाले खाऊन तो गाय 7 झाली आता आणि हांव च्या बी पिले आणि मागीर भायर न्ही सगळी पानां बी पडलेली ती बी सगळी काडली आणि निवळ बी केले आणि बाबू गॅलरी दवरलो आणि गेट घातलेली तो मागीर पळयतालो म्हाका सो ते बी सगळें केलें आणि म्हटल्यार आतां व्लॉग एंड करुया कारण आतां होच व्लॉग म्हाका एडिट करपाक जाय करिशाका टायम ना न्ही करपाक बी तो लेट येतलो सो आतां पळय केन्ना येता तो सो व्लॉग एडिट करता सो फाल्यां म्हटल्यार तरी अपलोड करपाक मेळटलो न्ही ताका लागून सो आतां हांव व्लॉग हांगाच एंड करता असोच आसलो म्हाजो सिंपलसो व्लॉग आसलो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका प्लीज सबस्क्राईब करा म्हाज्या चॅनलाक सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय